म्हाका काल अराउंड 11:25 एक कॉल येयलो आनी गोवा पुलीस म्हणपा लागले आनी हिंदीन उलोवपा लागले की म्हज्या चेडवाक अरेस्ट केल्ल्या ऑन अकाउंट्स ऑफ सम क्रायम आनी एलर्ट ऑलरेडी इश्यू जाल्लो. सो आय वॉज अवेर फॉर्च्युनेटली, नाजाल्यार हांव बरें पॅनीक जाता आशिल्लें. अरेस्ट केला ऑन अकाउंट ऑफ सम क्रायम. सो हांवें तें कॉन्वर्सेशन चालू दवरलें, कोण उलयता, कोण प्यारेलाल म्हणपा लागलो, मागीर कोण SHO, मागीर CID क्रायम ब्रांच, कितें कितें जायत सांगलें आनी उलय म्हणटा, लडकी से बात करो. आनी साम ल्हान भुरगीं कोण तरी रडटा साम इन्फंट जाल्ल्या भशेन. सो हें म्हाका खबर आसलें म्हण म्हाका व्हडलेंशें हें जावना. आनी आज परतून एक कॉल येयलो म्हाका 9:14 सकाळींचेर, आनी पण दुसरे नंबर वयल्यान. दोनी नंबर आहा म्हजे कडेन, स्क्रीनशॉट केला. आनी सिन्स आय वॉज अवेर, हांवें दुसऱ्या फोनाचेर रिकॉर्डिंग केलें स्पिकराचेर घालून, जस्ट टू शेअर, सो दॅट लोकांकूय मातशें हें जावन दी. आतां आमकां आयकूं येता तशें करून कितल्या जाणांक हे भाशेन फसयल्या, लोकांक पयशे सुद्दां धाडल्या तांकां. आनी हें आमकां अवेर आसलो म्हण आमी सुटल्या हितूंतल्यान, नाजाल्यार आमकांय जातालें. बट एपार्ट फ्रॉम मनी, जो एक ट्रॉमा जाता जेन्ना एक पेरंट एक हो फोन रिसीव जाता की तुगे कोण तरी किडनॅप जाला, अरेस्ट केला आनी कितें जालां हे भशेन हें करता, तो ट्रॉमा कितलो सुमार जाता तो पेरंट्साक चिंतपा जाय. चीफ मिनिस्टरान ऑलरेडी अनावन्स केल्लें आहा इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा म्हण. पूण आमी कितें म्हणटा, हे फोन नंबर्स ब्लॉक कित्याक जावपाक शकना? इतली कसली आहा की हे फोन नंबर्स ब्लॉक कशें जायना? 92 नंबर आसा, 92 आनी नंबर आहा, बट डिफरंट नंबर्स यूज करता. आनी इवन DP आसता कोण तरी एक पुलीस ऑफिसराचो आसा, सेम फॉर बोथ द नंबर्स तो एकूच DP आसा ऑफ सम सिनियर पुलीस ऑफिसर. सो हें खंय तरी बंद जावपा जाय, एटलिस्ट हे फोन नंबर्स ब्लॉक जावपा जाय. कित्याक अननेसेसरी लोक आतां पळय 1000 देखून फोन केले, तितूंतले 10 लोक देखून तांकां पकडे जाले जाल्यार तेंगेलें जालें, कलेक्शन जालें तशें. पूण हें बंद करपा जाय. कितें तरी काल खंयतरी एक वेर्ना स्कुलाक पेरंटान ऑलरेडी 20,000 धाडले कितले बट. आनी वचन इवन म्हाका आयकूं तें काल की नावेली देखून रोडात गेली पळोवपाक, तो पयला भुरगो आसा थिंग आनी आसतलोच न्ही, कित्याक हें फेक सांगपा म्हळ्यार. बट हाव डू यू थिंक तेंका तो नंबर बी आनी तुगे भुरग्यां नांव बी कशें करून? दिस इज द मेन क्वेश्चन. आतां जेन्ना तेणें म्हाका फोन केलो, तेणें म्हजें चलयें नांव घेतलें आनी तेजे भायर मुगेलें फूल नांव, मुगेलें एकूच नांव ना, मुगेलें दुसरें नांव आसा. सो मुगे फूल नांव तो घेता, जोझफ पॉल उलयता काय म्हळ्यार हें आतां डेटा तेंकां मेळटा खंयसान भुरग्याचो, वो खंय तरी जो सबमीट केल्लो आहा भुरग्यांनी एडमिशन फॉर्म आनी कसलें कितें खंय तरी. सो हें हितूंतल्यान हें लीक जाता अशें जालां हे असले फ्रॉडस्टरांक. आनी सगळे स्कुलाचे हें येता एक्झॅक्टली, कित्याक दोज आतां कॉलेज साम सॉफ्ट टार्गेट्स न्ही तशें. सो मागता गव्हर्मेंटाक आतां हे इमिजिएटली बंद करचें. हे नंबर्स जे आहा ते पयलीं कशे भाशेन ब्लॉक करचे की हे भाशेन लोकांक अननेसली मेंटल ट्रॉमा आनी लॉस जायना जावपाक.